सुसेगाद दंपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज ऑगस्टाची 10 तारीख. सुरवात करता आमची एक खास स्टोरी. ही स्टोरी जावन आसा मोनजात आनी कावड्या बाबतींत, आनी हांचो दोनी फ्रांसीस आझेवेडो आनी ताची फामील. कावड्या कित्याक रडटाय दारान, कोणूय मारी तुका फारान. कावड्या कित्याक रडटाय दारान, कोणूय मारी तुका फारान. ही जावन आसा फ्रांसीस आझेवेडो आनी ताची फामील. ताची बायल सेलीन आझेवेडो आनी तांची धूव सेल्फ्रा आझेवेडो. तांचो एक कावळो, एक कीर, 4 सुणे सगल्यो रावतात मेर्से गांवांत. हाची खासियत म्हणल्यार तांचो आपुरबायेचो 18 वर्सांचो कावळो. ताचें नांव टॉम. लोक कावड्याक पळयत जाल्यार तो बुरसो या ते बरें दिसना अशें म्हणटा. हय, कालत तेजो तेचो कावो आवाज बरो न्हू म्हणटा. हय, आनी म्हणटा ती बॅड लाक हाडटा म्हणून. पूण खरें म्हणल्यार तो आमच्या घरान आसोशेर आमी तसलें कांय नोटीस करूंक ना, कित्याक तो सारको लागीं आमच्या घरान. कित्याक ताका लागून आमी फेमस जाले मातशी तरी. कावळो म्हणल्यार लोकांक म्हाका दिसना हांवें पळयलां की कावळो उलयता पळय तो. सो दे आर व्हेरी इंटेलिजंट एट सम पॉयंट. पूण लोकांनी ते नोटीस करूंक ना आसतलें, कित्याक लोकांनी केन्ना ताका लागींच केन्नाच दवरूंक ना लागीं. ताका दिश्टी पडल्यार माल ना, तो लोकांचे नदरेक कोणाचेच रावना. तो धांवता, रोखडोच धांवन वता. सो त्या रिजना लागून जायत लोकांनी केन्ना नोटीस करूंक ना की ते इंटेलिजंट म्हणून. आनी सांगचें म्हणल्यार हें कारण तेका हांव पोसपाक हांव फायर डिपार्टमेंटान आसता. म्हणटूच एक आमचो स्टाफ आमचो म्हणलो, साहेब आमी हेका गेलेले आहा, कॉलाक गेलेले आहा, आनी एक धाकटो कावड्याचें पोर पडलेलें आहा. हें आतां 18 वर्सां आदली खबर. तेन्ना बाय पासून धाकटें आहलें. म्हणटूच तो म्हणलो, साहेब तेका कोणूय हातेले, कावडे हातेले, सॉरी आमचे सोरोप हातेले, सुणी हातेले, तेका म्हणजे तें मरतलो. म्हाका दिसलें चल हांवें तेका म्हणलें तुमी घेवन यो. तो ज्या दिसा सावन ते हाडला तेन्ना सावन तेका 18 वर्सां जालीं. तो आमच्या बरोबर आहा. आमच्याच बरें जेयता, सगलें जेवण जेयता, बरें जेवण जेयता. कितें आहा पळय आमी जेयता पळय न्हू, अशी कांयच खायना तो. आनी न्हिदता पासून सद्या आतां सांगचें म्हणल्यार एसी नासता आमच्या बरोबर तो. आमगेर 4 सुणी आसा आनी 4 सुण्या वांगडा तो आपूण बॉस कसो तेंच्या बरोबर सारको भोंवता, जावं फकाणांनी तेंकां एक बारीकशी अशी चोंच मारता. पूण केन्ना तेंची झगडी आसना. दे ऑल जेल अलोंग टुगेदर. जावं आमचो आतां मिटू आहा, आमचो पॅरट, तोय सारको तेंचे आसता. ते दोगांचे मदें टावट्यो आसता. पूण सगलो फक्त ते पॅरटूच आसता अशी म्हणलें. आनी मेन म्हणल्यार तेजो तो बीट नाचपाचो. हय, तेका एक 6-8 बिटाचेर तर तेका एक कांतार मेवलें जाल्यार उमेद कोगी येता तेका तो नाचोंक लागता. मनशां जे पर्यंत आपल्यो बर्थडे मनयतात, तशेंच हो कावळो टॉम हाची बर्थडे ही आझेवेडो फॅमिली मनयतात. आमी एवरी इयर तेजो बर्थडे करता. बर्थडेक केक हाडून केक खातोत्ता. इवन जानेवारी 25. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bashu. Happy birthday to you. ही आझेवेडो फामील आनी तांचो पोसलोलो कावळो, तांचो कीर आनी बाकीची मोनजात हांचो एक घट संबंद जाला. माय रिलेशनशीप आनी टॉमाची रिलेशनशीप इज लायक ब्रदर एंड सिस्टर. कित्याक तो जेलस जाता. समज तूं हांव मामाच्या फुड्यान वचत जाल्यार लायक धाकटी भुरगीं कशी जेलस जाता की सिबलिंग्स कोणी फायट करता तो एक कोडी म्हाकोडे फायट करता. इन द सेन्स हांव तर मामाच्या फुड्यान गेले जाल्यार तो म्हाका चोंच मारता. चोंच मारून अशी इतले फोर्सान मारता की रगत येता.
पूण इट इज नॉट लायक वेनमस ओ कितें तशें कांय ना, इंजेक्शन कांय घेवपाची गरज ना, पूण दुखता मातशें. आनी म्हाका केन्नाच दिसना कावडो कोणाचे झोके कशें रावता इतले लागीं रावता आनी हातीन हाडून खाता म्हूण. ही स्टोरी तुमकां कशी लागली ही आमकां जरूर आमच्या कमेंट सेक्शनात बरोवयात आनी सांगात. दुसरी खबर म्हणटा ती गोंयच्या विधानसभेंतल्यान गेल्ल्या सुमारांत गोंयचो टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग हाचो मंत्री विश्वजीत राणे हाणें एक भोव म्हत्वाचें आनी कॉन्ट्रोवर्सियल बील गोंयच्या विधानसभेन मांडलोलें. हें बील ताणें ह्या सुमारांत फाटीं घेतलें. ह्या बिला वरवीं जोमणे बाबतींत सरकारान केल्ले कायदे कोर्टांत चॅलेंज करपाक जावचे नासले. बील जे फाटीं घेतलां तें द गोवा टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग एमेंडमेंट एंड व्हॅलिडेशन बील 2024. आम आदमी पार्टीचो बाणावलेचो आमदार कॅप्टन वेन्झी वेगस हाणें ह्या बिला बाबतींत पत्रकारांक उलयतना हें सांगलें. बिल पयलीं सद्या इंट्रोड्यूस करता म्हणून सांगिल्लें आनी मागीर चोय कितें जालें तें. सो आज हुंय काय हो सरकार हेंक कापोसतात ना, हे सरकाराक कापोसतात ना की सारकें, पूण हाऊ डेर दे ट्राय टू ब्रिंग इन सच अ बील. हें बील हाडपाची तांकां कसली हें कॅन दे ब्रिंग सच अ बील विच इज नॉट इन गुड टेस्ट विथ द लॉ. हो कसलो परिणाम जावचे आनी आतां तांकां फाटीं घेवचें पडलें. लोकांगे प्रेशर, लोकांगे हें तांकां दाखोवपाक आनी वयल्यान आज सांगिलां की हो कायद्या प्रमाणे लॉवांतल्यान बील येता म्हूण. सो आज हो कोडोन येता हेंकोडे लॉ डिपार्टमेंट जो आहा हेंगे लॉ डिपार्टमेंटांतल्यान देखून सारको वस्त करपाक जायनाय. आनी आज जे जितलें डिस्ट्रक्शन जाता हे डिस्ट्रक्शनाचे आमी कंडेम केल्ल्या. वी हॅव टोल्ड इन द फ्लोर ऑफ द हाऊस अँड वी विल मेक शुअर दॅट वी फॉलो अप टील ऑल दीज मेजर प्रोजेक्ट जे प्रोजेक्ट सांगवालेलो आहा ते प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसले, ते प्रायव्हेट फॉरेस्ट आहा ते आमी डॉक्युमेंट दाखयल्ले आहा, ते परत प्रायव्हेट फॉरेस्ट जावपा जाय. सांगवाल प्रोजेक्ट हॅज टू बी स्क्रॅप. जे रेस मागोस प्रोजेक्ट ते दोंगराचेर काडलो तो स्क्रॅप करपाक घातलेलो आहा आमी. आनी जो बिचोली जो लोदागे जो प्रोजेक्ट आहा तो स्क्रॅप कर म्हणलो. आनी सगळे अमेंडमेंट 17.2, 16A आनी 19D हे सगळे अमेंडमेंट वतन घे म्हणून सांगलेले आहा. अँड वी वील फॉलो अप आनी आमी हे सगळे आफ्टर द असेंब्ली देखून वी वील एन्श्योर दॅट वी आर गोइंग टू फायट टुवर्ड्स दीस थिंग्स सो दॅट दीज जे दोंगर कातुल्ले आहा ते दोंगर कोसळतले. रेस मागोस दोंगर आहा तो कोसळतलो. सांकवाल जे कोताय ते कोसळतलो. आज पोंडा ते दोंगर कातरपाक कोण प्रयत्न करता कोसळतलो. आनी चिकाली दोंगर कातरलो 151 सर्वे नंबराचे कोसळतलो. सो हे दोंगर कोसळतले मुखार. आज जरी तर आमी कुयदाद घेयनाय, आज जरी तर आमी एग्रेसिव्हली हेजे आमी बंद जायनाय जाल्यार हे सगळे सांगलाय ते दोंगर कोसळतले. गेल्ल्या सुमारांत गोवा बचाव अभियान हाणें ह्या कॉन्ट्रोवर्सियल बील हाचे बाबतींत गोंयकारांक शिटकावणी दिल्ली. आनी ह्या सुमारांत जेन्ना टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग हाचो मंत्री विश्वजीत राणे हाणें हें बील फाटीं घेतलें, सबीना मार्टन्स आमकां सांगता. GBA welcomes the withdrawal of the controversial TCP Bill 2024 and commend the people of Goa for taking up the issue with their MLAs. It is praiseworthy that several MLAs from the ruling and opposition raised people's concerns in response to GBA's call. This is proof that people's power prevails in democracy. You must be knowing that yesterday the bill was tabled in the assembly and then it was withdrawn. GBA calls upon the people to be vigilant of the land conversions in their area and report to the concerned authorities. The government should improvise on its implementation mechanisms to prevent illegalities. GBA calls upon the elected members and the ministers to be conversant with the relevant laws to protect eco-sensitive zones and act. GBA was shocked to hear that the Minister for TCP and Forests stating in the assembly that he had not gone through the important Gadgil report and sought to downplay the concerns raised by leader of opposition and others that Goa is heading the Wayanad way in the present circumstances. This is unbecoming of a minister who is expected to hold a responsibility to safeguard the lives and property of the people of Goa through scientific planning. We strongly demand that Section 17(2) and 39A be withdrawn immediately and the changes made be reversed. The minister should make public
the complete data of all changes, including the name of the applicants, names of the registered professionals, area change, location, and the maps showing the change zones and the context. As he had promised at the end of the day of the assembly proceedings yesterday, but failed to do so. We demand that the TCP minister starts the process for a new regional plan as per the constitutional mandate. पणजेचे स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट हातून पणजेच्या शारांत सुमार 250 CCTV कॅमेराज बसयल्यात. हातून गोंयच्या सरकारान सुमार 250 कोटी रुपया म्हणजे 250 crores रुपीज इबाडल्यात. हाचो आरोप गोवा फॉर्वर्ड हाचो मुखेली विजय सरदेसाय हाणें केलो. हें तुका सारको शॉक जातलो. हांवें आयकलां, म्हजे कडेन इन्फॉर्मेशन आहा, 250 कॅमेरा घाले स्मार्ट सिटीचे. कितले पयशांक? 250 कोटींक. आं, 1 कोटीक 1 कॅमेरा. हें आयकून म्हाका काच्च जालें. मिस्टर विश्वजीत राणे मंत्री, ऑनरेबल मिनिस्टर, 250 cameras at 250 crores. This is what the smart city has spent. This is the information that I have. And please negate it. I'll be very happy to be proved wrong, because this is shocking. आमकां खबर मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे सुमार 60% हे CCTV कॅमेराज चलना वो काम करिनात. काँग्रेस पक्षाचो एल्विस गोम्स हाणें ह्या स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट हाचे बाबतींत साबार फावटी आवाज केला. आमकां सांगता. ह्या दिसांनी जे डिस्कशन जाता की स्मार्ट सिटी मिशना भितर जे कॅमेराज घातल्या, 1 crore मोडून 1 कॅमेरा म्हणजे 250 कॅमेरा 250 crore. हे सगळ्यांक अजाप कशें दिसता. हो पळय हो कॅमेरा पळय म्हणटात, तातूंतलो 1 कॅमेरा पळय हांगा फाटल्यान बसयलो दिसता पळय एका पोलाचेर. असले 250 कॅमेरा सिटी भितर आसा अशें सरकार म्हणटा आनी 250 crore ताच्या फाटल्यान मोडल्या. आतां बरें आसा, हो विशय घेतलो परतो एसेंब्लीन कोणे तरी, आनी फॉर मी इट सर्व्स ओन्ली एज अ रिमायंडर व्हॅल्यू ऑफ अ स्कॅम. पूण पावला टायमार मारली जाल्यार आज हें जावंक पावचें नासलें. कित्याक 2021 3 years ago हो विशय आमी पयलो फ्लॅग केल्लो आनी क्लियर सांगलें दॅट दीस इज हेडींग फॉर अ स्कॅम. हाचो एक कंपोनंट स्मार्ट सिटीचो म्हणल्यार हो मास्टर सिस्टम इंटेग्रेटर फॉर गोवा इंटेलिजंट सिटी मॅनेजमेंट सिस्टम. येदो व्हडलो टर्म हो. इट्स जस्ट नॉट कॅमेराज विदीन दीस होल सिस्टम. आनी एका इतले पयशे मोडटा आसतना तांणी एडवान्स कॉन्ट्रॅक्टराक 22.40 crores काय कितें तरी दिल्ले तेन्ना. इट्स अ ह्यूज अमावंट. 22.40 crores एडवान्स दिल्ले. कांय पावंकच नासले तेन्ना. खंयचोच कॅमेरा हातान पडोंक ना, खंयचेच पोल हातान पडोंक ना, सिस्टमाची कोणाक खबर ना. इतले पयशे एडवान्स दिले म्हणल्यार डेफिनेटली देर वॉज अ किकबॅक. हे आसा 2021 एक क्लिपिंग. मास्टर सिस्टम इंटेग्रेटर फॉर गोवा इंटेलिजंट सिटी मॅनेजमेंट सिस्टम has been paid 22.49 crores as mobilization. आमी सांगला तेन्ना जर कॉग्नायझन्स कोणे तरी घेतलेली जाल्यार आज हो स्कॅम येदो मोठो जावंक पावचो नासलो. नो बडी टूक कॉग्नायझन्स ऑफ इट. चलता. एनीवे पळोवया आतां कितें जाता तें. इट इज नॉट दॅट इजी की बाबा हे स्मार्ट सिटी मिशन कोण चलयता ते करतले आनी मागीर कोण पुलीस कितें करतले. इन माय ओपिनियन 80 to 90% ऑफ द इन्स्टॉल्ड कॅमेराज हे आर नॉट फंक्शनींग. म्हणजे तेंचे कांयच काम उपयोग ना. इतले पयशे मोडून जर अशें जाता जाल्यार समथींग इज रॉटिंग इन द सिस्टम. काँग्रेस पक्षाचो आल्दोंचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारेस फेरेरा हाणें गोंय सरकारा लागीं मागणी केल्या की गोंयच्या विधानसभेंत दोतोर जॅक स्क्वेरा फादर ऑफ ओपिनियन पोल हाचो एक पुतलो उबो करचो म्हूण. There is a long-standing demand from our people in Aldona constituency and across Goa also that we need to have a statue of Dr. Jack the Sequeira, who is the father of the opinion poll. We should have one in the assembly complex, and because of him, we have got our Goa as we have it here. खबर आतां UK लंडन हांगासून. आमचो गोंयकार भाव सायमन रॉड्रिगीज जो सद्याक लंडन हांगा रावता हाणें सबंद जगांत रावतल्या गोंयकारांक खेरीत भाशेन कोंकणी उलयतल्यांक आनी कोंकणीन गीत गायतल्यांक आपल्या ह्या कार्यक्रमांत आयकात म्हजो ताळो हातून आमंत्रण दिलां. India, America, Canada, New Zealand, Australia, UK. Thank you everyone for your love and your support. We have got lot of auditions, million of votings.
Guys, don't waste your time. Grab your phones, your laptop, your tablet, because the lines are going to close very soon. 15th of August is the last deadline for your auditions. Please do give your auditions. असात तर तुमकां बरो थावो तर बेगीनूच दिवचे आपली ऑडिशनां हे कोंकणी स्पर्धेन आयकात म्हजो तावो. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायले देशां रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळया दुसऱ्या सोमानात ते मेरेन मोग आसूंदी.